वर्सांनी वास्कोन आल्वारीस सुरू जाल्लें आसा. ही एक व्हड खोशालकायेची खबर आमकां वास्कोकारांक. आनी आयज ही उमोद उमेद सगल्या मदें हाडपा खातीर आमी, हांव आनी आमचो प्रेजिडंट, आमी भायर सरलीं सकाळी 5 वरांचेर. आमची पळय बँड आसा, ती 4:30 भायर सरली न्हय, 4 चारांक भायर सरली ती घरा सान. सो 5 ती आमच्या वास्कोन पावली आनी आयज 5 सावन आमी रस्तो धरलेलो आसा. आनी तशेंच आयज सगळीच उमेद वाडोवपा खातीर आमी भायर सरलेली आसात, आमी आयिल्लीं आसात. आनी ही उमेद अशीच आख्खो दीसभर उरोंक ताका लागून मागता आमच्या वास्कोकारां खातीर, तुमी सगळ्यांनी विसरो नासतना आयज सांजचे 3:30 वरांचेर येवचें आनी आमचे बरोबर आमची उर्बा वाडोवपाक तुमी एकठांय जावचे म्हणून. विसरो नाकात, आयज सांजचे 3:30 वरांचेर. विवा कार्नवाल, मोग आसूं दी. पळयता म्हटल्यार इतलीं वर्सां जालीं हांव कार्नवाल पळयता आनी वॉकींग सुद्दां करता मॉर्निंग, पूण केन्नाच हांवें सकाळी फुडें अशें बँड वाजलेलें केन्नाच आयकूंक ना. ही फर्स्ट टायम. आनी हे पयलींचें ट्रेडिशन आयज पळयलां हांवें की सकाळी 6 सुमार हे जे बँड वाजता ते. सो खूब उमेद दिसली की पयलींचें ट्रेडिशन जें आमचें आहा पळय, तें सुरू जालें अशें दिसलें म्हाका. आनी हें हें करून की हांव लोक सगळ्यांक, वास्कोकारांक जावं गोंयकारांक सगळ्यांक विवा कार्नवाल म्हणटा. हे गांवान आख्खे भोंवता आलवारात घेवन, कितें लोकांक जागयता, आयज आमचो फ्लोट परेड आसा म्हणून, की जे भशेन त्या लोकांनी थिंगा फ्लोट परेडाक येवपाचें कितें. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार कितें, आख्खे गांवान भोंवपाकूय टायम मेवचें न्ही तांकां, कित्याक बँड म्हणटा ते बँड वाजयत रावले म्हणटकच बँडाची ताकतूय मातशी कमी जाता. कितें तेणी च्याव पाणी हाडलें जाल्यार म्हाका खबर ना, कितें हांव फक्त सगळें हाडलें पळय. कितें कित्याक चॅरमॅन आहा कार्नवाला कमिटीचो आनी ट्रेजरर आहा सायडीन. कितें तांकां हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हे भशेन फुडल्या वर्साकूय तशें आनीक दाखोवचें आनी मुजगांवकाराकूय उमेद दिवची. सर, इतल्यो वर्सां जालीं, you have been the most senior most, I mean, of the carnival committee. आयज सकाळीं 6 सांक देखून बँड वाजता, how do you look at it? Very good. 6 सांक न्हू, 5 सांक आमी वाजोवपाचें. 4:30 सुरू केल्लें. 5, 4:30 सुरू केलें. एक्चुली 5 सांक सुरू करताय, कित्याक लोकूय न्हिदलेलो आसता, लोकांकूय मातशें जागृत जाता, उठली म्हणटा आयज बाबा कार्नवालाचें आलवारा वयता म्हणून. कित्याक आमी आयज आमचो वास्को फ्लोट्स परेड, तर आयज आमचो कार्नवाल आमी 5 सांक कॉमेस केलेलें. वास्को सावन चिखले, एअरपोर्ट रोड, न्यू वाडे, सकोल चिखले, तशें आतां मांगरांतल्यान आमी बायणा, आतां आमी सोड्यार वयता. तर सगल्या लोकांक जागृत करपाक आनी हें गमोवपाक की आयज आमचो वास्कोन फ्लोट्स परेड आनी सगल्या लोकांक वडे वशे दिवन पार्ट घेवन एन्जॉय जावचें.